दिसपट्टी उतराय कोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. मायाची 7 तारीख 2024. हो उजवाड बरो. उत्पत्ती अवेस्वर 1 आनी वोड 4. हो उजवाड बरो म्हूण देवान पळयलें. सर्वेस्पोर पळय आपल्याचे रोचनाक दर एका दिसा पळोवन तो ताका एक बरो आनंद मेळटा. आनीक सर्वेस्पोरान जेन्ना उजवाड पयल्या दिसा रोचलो ताणें म्हणलें हो उजवाड बरो. उत्पत्तीच्या पयलेच अवेस्पोरान आमी पळयता सर्वेस्पोरान जें 7 फावटी बरें अशें म्हटलां. तो सर्वेस्पोरा पासत दर एक दीस पळय बरो जावन आसा. आनी पळय जीं कोण पळय देवाक वळखनात आनी ताचे लागच्यान पयस आसात पळय तांकांच पळय तें उमको दीस एक बरो आनी उमको दीस बरो न्हय अशें म्हणून समजतात. आमचो हो भाव पळय जेन्ना इज्रायलाक गेल्लो आनी काना ते सुवातेर गेलो पळय थिंगासर त्या जुदाच्या थंय एक गायड आसलो आनीक ताणें ताका विचारलें पळय तें काना देसान पळय जें लग्न जाल्लें पळय तें सुमाराच्या 3ऱ्या दिसा जाल्लें. कित्याक तें तूं जाणाय? आनी हांव चिंतून पडलो. पयलो दीस म्हणल्यार सुमाराचो आयतार, दुसरो दीस म्हणल्यार सोमार आनी तिसरो दीस म्हणल्यार मंगळार. आनीक आमच्या इंडियेच्या लग्नां पळय जातात पळय तीं चड करून मंगळार दिसा जावप म्हणल्यार तीं अशूभ म्हणटात. तें मुहूर्त बरो न्हू त्या दिसा. आनी जायते जाण समजतात ज्या दीस मंगळार दिसा जर कोण काजार जाय जाल्यार तांकां ती गरीब आसतली म्हणून आनी तांच्या जिवितांत जायते गरीबसाय येतली. आनीक तो जुदेव पळय जो गायड आसलो पळय ताणें म्हणलें मंगळार दिसा तीं कित्याक अशें बरें म्हणटात पळय जुदेव लोक म्हणटा तो कित्याक त्या दिसा जेन्ना सर्वेस्पोरान आपल्याची रोचना ते नदर मारली आनीक ताणें त्या दिसा 2 फावटी ही बरें म्हटलें. आनीक त्या पासत व्हंकल न्हवरो त्या मंगळार दिसा ती एक बरो दीस एकदम बरो दीस म्हणून ती लग्न जातात. आनी मागीर आमच्या भावान जेन्ना पळय व्हडी पुस्तकान पळयलें तेन्ना खरेंच म्हणल्यार 3ऱ्या दिसा देवान 2 फावटी म्हणलां बरें हो बरो दीस म्हणून. पळय आमी जी आमचो भावार्थ जेजू क्रिस्ताचेर दवरतात पळय आमी अशें केन्नाच म्हणचें न्हय की थोडे दीस बरे आनी थोडे दीस बरे न्हू ज्या भाशेन ऑन भावार्थ्या म्हणटात पळय त्या भाशेन ना. देवान सगळे दीस ते रोचल्यात आनी ताजेर आशिर्वाद घाला आनी म्हणल्यार तो बरो म्हणून. आनीक जाल्यार देवाची सगळी रोचना पळय देवान रचून हाडल्या ती एकदम बरी. आनी आमच्यांनी आमी व्हड चूक करता जरी तर आमी म्हणटा उमके दीस अशूभ ते बरें न्हू अशें म्हणत जाल्यार. आनीक स्तोत्र 118 आनी वोड 24 म्हणटा आयचो दीस हो सर्वेस्वान केलो आनी हांव तितून आनंदीत आनीक खुशाल बरीत जातलो. दर एक दीस देवान रचून हाडला आनी तो एक देणें जावन आसा जाल्यार आमी तो दीस विबाडचो न्हय पूण बरे भाशेन उपयोग करचो. देवाच्या भुरग्यांनो दर एका दिसा जेन्ना तूं उठ्ठाय सकाळचो देवाक तूं आर्गां दी आनी अशें मागणें कर देवा तुका हांव आर्गां दितां तुका हांव दिनवासता आयच्या ह्या नव्या दिसा पासत तूंच म्हाका आदार कर हो आयचो दीस बऱ्या भाशेन सारूंक. आनीक हो दीस जो सुरवातेक हांवें दिता पळय ती रात येयसर पासून तुजें हाजीरपण तुजें एकवट तुजी शक्ती तुजी कृपा तुजी दया आनी तुजो फावोर म्हजेर आसूं दी. आनी नियाळ कोर लुकाचें शुभ वर्तमान अवेस्वर 19 वोड 40 आनी 2. आनी जरी तर तूं जाणा आसली जाल्यार आनी आयचो हो खेरीत दीस पासून जाल्यार आयच्या ह्या दिसा पासून तूं शांती दवर. आमेन. सकाळचें वाचप 2 राजा अवेस्वर 1 आनी 2 आनी 3. सांजचें वाचप लुकाचें शुभ वर्तमान अवेस्वर 24 वोड 1 ती 30 आनी 5. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.